नमस्कार आणि येवकार तुमका सगळ्यांक गोमंतक टीव्हीचेर. आम्ही सगळे भोवतात ह्या दिसांनी मतदार संघाची भोंवडी करपाक. थंय वचून आम्ही जाणा जावन घेतात मतदारांच्यो आशा आकांक्षा आणि अपेक्षा आपल्या आमदाराकडल्यान. निवडणुको परत्यो 5 वर्सांनी आयल्यात. सगळे जाण उमेदवार आपआपल्या परीन प्रचाराच्याय तयारेक लागल्यात. लोकांच्योय आकांक्षा आणि अपेक्षा ज्यो तेंगशेक पावल्यात वेंचणुका आयिल्ल्यान. आणि ताका लागून आयज आमी हांगा पावल्यात कालापूर म्हणल्यार सांताक्रूज मतदारसंघात जाणा जावन घेवंक लोकांचो कौल. हातूंत अशें आसा, गेले वेंचणुकेंत हांगा बाब टोनी फर्नांडीस हो काँग्रेसीचे तिकेटीचेर निवडून आयिल्लो. कांय वेळान तो भाजपान जॉयन जालो. सद्या तो हांगाचो आमदार आसा. तो कितें म्हणटा, ताचे प्रतिस्पर्धी उमेदवार कितें म्हणटात आणि हांगाचे लोक कितें म्हणटात, तांचे प्रश्न कितें आसात, ते सुटावे जाल्यात वा जावना, आणि तांकां कसली आश्वासनां हाचे आदीं मेळिल्लीं आणि ह्या वेंचणुकांनी मेळटा हें आमी जाणा जावन घेतल्यात. चलात तर मेळया हांगाच्या मतदारांक, जाणा जावन घेवया तांचें मत कितें, तांचो जो कल आसा तो कोणा वटेन आसा. पयले सुवातेर आमी मेळटात बाय तेल्मा. बाय तेल्मा, तुका येवकार. म्हाका सांग, वेंचणुको लागीं येवपाच्यो आसा, तुका तुज्या मतान हे कॉन्स्टिट्युएंसी भितर ह्या मतदारसंघा भितर कसले प्रश्न आसात? की एका एका घरांनी आमच्या एमएलएन माझ्या म्हणणे की एका एका घरांनी तर गव्हर्नमेंट जॉब दिवपाक जाय. आणि पण सगळ्यांक गव्हर्नमेंट जॉब कसे मिळतले? ते सारखे आमच्या एमएलएन सगळ्यांनी केलं. उदकाचोय प्रश्न ना, उदीक आमकां येयनासले, पूण आमच्या एमएलएक आमी सांगून आतां आमकां सगळें उदीक येता. लायटीचोय प्रश्न ना आणि रस्ते बीन आमचे सगळे क्लीन आहा, बरे आहा, कांयच प्रश्न ना. सो तुका दिसता तुज्या एमएलएन लोकांचे प्रश्न हांगाचे सुटावे केल्यात? केल्या. हांगा मार्केट भितर आहा, तुमी भायर कित्याक बसल्यात? अगे तुम्ही वताक कित्याक बसल्यात भायर हांगा मार्केट आसताना? गिरायक जायना आमकां भितर म्हण हांव भायर बसता. पूण तुमकां आ कित्याक गिरायक जायना म्हणटा? आमी हांगा येता, हांगा गाडयांनी वयता, आतां कोण व्हरता न्हू, सगळ्या गांठी बसला. आमकां हांगा गिरायक खूंय जातलें भितर? रातचे लोक सगळें नुस्तें घेवन बसता मानशेर. आतां इलेक्शना लागीं येवपाची आहा, तुमकां हाच्या आदीं मार्केटान जागो बिगो सगळें दिल्लो एमएलएन, तरी पूण तुमी भायर बसता अशें सगळें जाण म्हणटा? आमी तो गिरायक जायना न्हू बाबा, कितें सांगतलें, गिरायक जायना न्हू सापू. हांव सकाळीचें नुस्तें सांजे विकता, सांजे हांगा गांठ्या बसता, सांजे आमकां हांगा साप गिरायकूच ना. तूं खंय रावता? आमी चिंबला. ओके, तूं तुजे वोटींग हांगा. आतां म्हाका सांग, गेल्या 5 वर्सांक आतां इलेक्शनां जाल्यां, आतां पोत्तीं इलेक्शनां जावपाचीं आहा, तुका कितें दिसता सगळीं लोकांची कामां बा जाल्या? लोकांची बाबा खूंय कामां जालां, आमच्या लोकांक बी कामां मेळना. इतलीं शिकलेलीं आहा चेडवां चेडे, बायलां लोकांक बी कामां जाता. तुका कितें दिसता आतां कितें दुसरो कोण निवडून येत जाल्यार प्रश्न बदलतलो, चेंज जातलो? ते आतां कितें म्हूण सांगू, थोडे जाण चेंजूय जावंक शकता आनी हेंय करूंक शकता न्हू. म्हाका सांग, आतां गेल्या 5 वर्सां उपरांत आतां परती इलेक्शन येवपाचें आहा, ह्या कॉन्स्टिट्युएंसीन प्रॉब्लेम कितें आसात तुमचे आनी ते कसले प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्यात? आतां सद्या पळोवंक गेल्यार कोविडाचे हेका लागून मातशें सगळें काम बी सगळें बंद जाल्लें न्हू. सद्या आमी आतां हांव आतां स्कुलान काम करतालो तेन्ना आमकां ते पेमेंटूय सारको येनासलो, म्हणल्यार सद्या परिस्थिती सारकी हें जाल्ली. आमची भुरगीं, म्हाका तिगां भुरगीं आसा, आनी तेज्या उपरांत आमी कशे दीस काडले ते देवच जाणा आनी आमी जाणा. आनी प्रॉब्लेम म्हणटा तो कित्याक कामूय सारकें ना न्हू. पूण तुज्या एमएलए कडल्यान तुज्या कितें अपेक्षा? आतां एमएलएन आमकां हॅल्प केलो, भरपूर हॅल्प केलो कोविडाच्या वक्तार. म्हाका हांव सिरियस आसलो तेन्ना म्हाका खूब हॅल्प केलो तेणें. आनी हांव कित्याक हांव एक अपेक्षा करता की हेज्या फुडल्यान आनी कितें बरें जावचें म्हणून, अशें कोवीड हो असो हें बंद आनी लोकांनी मातशें हें करचें म्हणून. तुजे एमएलएचे जे परफॉर्मन्स आहा गेले 5 वर्सांचे, तूं ताजेर हॅपी आसा? हय, आमी आसा हॅपी आसा. हय, कित्याक तेणें खूब हें केलां, आमकां आदार हॅल्प केला, आदार केला तेणें.
खंयच्या वक्तार तेणे ना अशें म्हणूंक ना की ज्या वक्तार आमचे कडेन पयशे नासले पळय त्या वक्तार मेडिसीन हाडपाक पयशे नासले त्या वक्तार आमकां खूब हॅल्प केलें तेणें. म्हाकाच न्ही पूण आमचे दुसरे आसले लोक आसले तेन्ना वडान तांकांय आनी स्वता आपूण पळोवंक येतालो तो. हय गेल्या 20 वर्सां जालीं सेम आहा. आतां हीं 5 वर्सां जालीं म्हणून आमी काँग्रेसीक हाडलेलो सेम रिजल्ट. कांयच डॅवलप आमचें कितेंय जावंक ना. जे एज युजल आदीं आहा तो आजून पासून तोहेंच आहा. पळय पळोवपाक दिसता तुका आमचो रोजार बाजार आहा तोहेंच आहा. थोड्या गांवांनी खूब डॅवलप जालां. आमच्या हातून तर कांयच जावंक ना. आयज पासून आमच्या एका MLA कितें डॅवलप करूंक ना. पूण तूं म्हणटा आमी काँग्रेसीक लास्ट टायम वोट दिले तो मागीर BJP गेलो. BJP म्हणटालो BJP गेलो आपूण डॅवलपमेंट करपाक. डॅवलपमेंट केलो कितें ना. कांयच तो दिसोंक ना. आजून पासून कडेन जावंक शकता तेंचें डॅवलप जालां जायत. मात आमचें तर अजून कांय दिसना. बाजारान हा तुवें सगळें पातवलेलें आहा. पूण ह्या इलेक्शनान तुका दिसता कितें जातलें? चेंज जातलो काय तेंच उरतलें? म्हाका दिसता चेंजीस जातलेच. म्हणून उरलेले कितलेय काँग्रेसीचे येयले उपरांत ते BJP वयता येतले. दे फायनल रिजल्ट. सो तुका दिसता न्यू ऑल्टरनेटीव जाय म्हणून. आनी कोणी न्यू जावं आनी बरो शिकोवप आसलेलो जावं ना. कांयच फायदो ना. मारून सगळे फेल. कांयच फायदो ना कोणाचो. सगळे येत आनी कांय ना. ओके तुका दिसता की ह्या वेळार कितें तरी फेल हें जातलें? करपाक जाय. ह्या वेळार चेंज करूंकूच जाय. सदांच तेंचे ते एकूच आसा न्ही. मागीर चेंज करूंकूच जाय न्ही. जाल्यार बरें बरें तेकाच हाडलें म्हणून कोता येना न्ही. एकट्याकूच चेंज करूंकूच जाय. आमी आमचे कश्ट करून जेयता. आमी कांय दिना कोणें. हय आमी खरें आसा तें सांगता. पूण तुका हाज्या खातीर आतां MLA आसा किंवां आदले MLA आसा तुका कोणें कसली हॅल्प तरी केल्या? कांयच ना. घरार आमच्या व्हडलें गार पडलें तें पासून पळय घेवंक ना तें पंचायतीचे. बरें सांगता तुमकां. आनी हे फावटी तुका दिसता दुसरो जर तुमी दुसरो मनशाक निवडून येत कितें चेंज जातलो कितें घडटलें? तें हांव सांगूंक नको. कोणें बरें करता तो येवन राव. ह्या मतदारांत कांयच डेवलपमेंट अशें कांयच आमी पळोवंक पासून ना. आनी वी हॅव आमी इतले आतां 40 वर्सां जालीं कालाफुरान कितें डेवलपमेंट पळोवंक ना. तुमी पळोवंक येशी जाल्यार ही घाण सोगली पळय. तुमी आतां थिंगा तर वयशी जाल्यार घाण पळयतले तुमी. घाण इतली एकठांय जाल्या की आमकडे सोसूंक जायना. हेल्थ इश्यू आहा. ओके मागीर तुका सांगता एक पंचायत सारकी एक पंचायत घर सारकें ना. तुमी वयर वचून तुमी पळोवंक शकता ही घाण लोकांक. आतां हे पंचायतीचे एंट्रन्स पळया तुमी. हे पंचायतीचे एंट्रन्स हे तूं भितर सोदता न्हू फाट करून तुका आतां वास येता. सो एक पंचायत घर ना, एक पोस्ट ऑफीस ना, एक कम्युनिटी हॉल ना, एक सर्विसीस म्हणटा पळय ते सारके ना. टॅलिफोन आमचे इलेक्ट्रिसिटी PWD म्हण तूं कितें सगळें म्हूण कांयच ना. आनी आतां पावस येयलो. जेन्ना पळय पावस येता तेन्ना सगळे पावटी लायट फेल जाता. कित्याक लागून अंडरग्रावंड केबल बाबुशान सांगलेलें अंडरग्रावंड केबल घालतले म्हणून हिंगासर तें आयज पसून आमी तें रियलिटी पळोवंक ना. तर म्हाका दिसता कालाफुरान ही एकूच कॉन्स्टिट्युएंसी पळय. सँटाक्रूज कॉन्स्टिट्युएंसी एकूच कॉन्स्टिट्युएंसी आसा पळय जे डिवॅलपमेंट कांयच पळोवंक ना. तुका दिसता हातून आतां चेंज जाल्यार दुसरो कोण MLA येत जाल्यार चेंज जातलो आनी कितें डॅवलपमेंट जातलो हांगा? डॅवलपमेंट जातलो पूण कितें लोकांक चिंतूंक जाय. लोकांक चिंतूंक जाय खंयचे लोकांक सपोर्ट करपाक जाय MLA खंयचो कोणचो पण विजनरी आसा. कोण पळय कितें कोण पळय ह्या मतदाराचेर नदर मारता. आनी जे पळय कोणी तर बरें चिंतीत जाल्यार म्हाका दिसता कोणी तुमी तर लोकांनी तर निवडून हाडीत जाल्यार हिंगासर बदल जावंक शकता. देर इज एवरी पॉसिबल वे टू हॅव डिवॅलपमेंट इन सँटाक्रूज. हांगा आमी उबे आसात कालापुरा मार्केटा लागीं एका नाल्या कुशीक. हो नालो कितलीं वर्सां जालीं ड्रेजींग जावना. लोक थंय हाडून कोयर उडयतात, कचरो उडयता. हांगा सारकी घाण पडल्या सगळे तरेचो वास आनी लोकांक वास सहन ना जाल्ल्या कारणान लोक हांगच्यान पयस पयस दुकानां घालून आसात. आतां हो प्रश्न कोण सोडयतलो हेंय बी आमकां लोकांक जेन्ना आमी विचारलें तेन्ना म्हणटात लोक सांगतात स्थानीक आमदार पंचायत कोणाचेच हाजेर लक्ष ना. दरेक जाण येता आमकां फक्त आश्वासनां दिता. आनी ह्यो आरोग्या खातीर सामको घातक जावन पडलेलो आसा हो नाला. आनी तशेंच कोयर उडोवपाचें हांगा बंद जायना. तो दिसान दीस वाडत आसा आनी लोक फक्त देवाचेर भरोसो दवरून हांगा राविल्ले आसात. म्हाका दिसना अशी उदरगतीची जाल्या ती. पण केलें कामां पण अशी ब्रिज बांदपाचो आनी तें अशें बांदलें. पण कितें आसा जी गांव वाठाराक जी लोक आसा तेंकां जी फेस करचें पडटा प्रोब्लम. फॉर एग्जाम्पल कचऱ्याचें नाजाल्यार आपलें उदकाचें
लाइटीचे ही जी प्रॉब्लम्स आसा ती डेवलपमेंट खरें म्हटल्यार जावपाक जाय आशिल्ली. आनी जी आमची आतां गोंयचे चडशे तरणाटे आसा ते भायर वयता कित्याक गोंयांत तांकां नोकरी मेळना म्हणटा. पूण तांकां पांयभूत कितें तरी जावपाक जाय आशिल्लें. पण ती जी उदरगत जी आसा त्याच बरोबर बायलांचे म्हणटा. हांव एक आतां सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे बायल आसा. हांवें आतां हें हॉटेल आमी घेतलां तर ती जी आसा ती आमची बायलांक कितें तरी करपाक खातीर बायलांक फुडें सरतात. आतां बायलां आमची भायर सरतात गोंयची तर तांकां लागून सुद्दां कितें तरी करपाक जाय आशिल्लें की म्हणजे तांकां सबसिडी दिली आमच्या NRLM आमकां दितात सबसिडी बीन RDA डिपार्टमेंटा अंडर. पण कशें आसा की आतां दितात पण सबसिडी काणकोण असले वाठारांत बी अजून त्यो मेळूंक ना सावथाक. सो हांव आमकां सावथाचें खबर आसा म्हणटा तांकां थंय मेळूंक ना तांकांय थंयची मेळची. आनी प्लस उदरगत अशी जावपाक जाय की चडांत चड बायलां पॉलिटिक्सांत येवपाक जाय अशें दिसता म्हाका. कारण हे जे दादले सॉरी टू से पण दादले मनीस जे आसा ते सदांच तकलेन चिंततात आनी बायलो मनशां आसा पळय ती मनांतल्यान चिंततात. कारण बायल जी जावन आसा कोणाची तरी आवय जाता कोणाची तरी चेडूं आसता कोणाची तरी भयण आसता ही खूब नाती बायलेक आसता. आनी म्हाका दिसता जर तर पॉलिटिक्सान बायलो जर फुडें सरत जाल्यार प्रामाणीक रितीन ती काम करतली. म्हाका सांग ह्या मतदारसंघान एक बायल आमदार आशिल्ली इतली वर्सां तुका दिसलें तेन्ना कितें तरी बरें जाल्लें आनी लोकांचें कल्याण जाल्लें? हय खरेंच मामी जेन्ना आशिल्ली तेन्ना तिणी खूब कामां केल्लीं आसा. आनी इवन हांवें सुद्दां पळयल्लें आसा तिका की बायलांक ती सारकी वयर करून धरताली. आपल्या तिणी हो जो हेजे वयल्यान येयल्लो आसा ब्रीज आतां येयल्लो आसा तो तिणी खूब पयलूच आमकां म्हटलेलें आमी तें करुया. कारण थंय जंक्शनाचेर भरपूर मिरशे आनी हेच्या सांताक्रूज जंक्शनाचेर भरपूर हें पयलू जातालें एक्सिडेंट तेन्ना सुद्दां ती म्हणटाली आपल्याक परत परत मागताली. पूण कारण कितें जालें एकटीच बायल आसलें कारण MLA तेन्नाय बीन आमच्या 40 मतदारसंघान एकटीच खंय तरी बायल आसता. आतां तरी दोग जाण आशिल्ली तितली एकटी परत सायडीन चल्ली. पण पयलू साकून कितें जाता एकटीच कोण तरी शशिकला काकोडकर जाली मागीर आमची मामी आयली मागीर आतां ही साल्दाना बीन आसा अशी करून एकटी एकटीच कोण तरी जाता. तर म्हाका दिसता की प्रत्येक बायलेन आपल्या कॉन्स्टिट्युएंसीन उबें रावचें आनी चडांत चड वोटींग जावन ती निवडून येवची. कारण बायलो ज्यो उदरगत करूंक शकतात ते म्हाका दिसना हे दादले मनीस करूंक शकतात. थँक्यू. आतां आमी पावल्यात हांगाचे काँग्रेसीचे उमेदवार बाब रुदोल्फ फर्नांडीस हांचे वांगडा. बाब रुदोल्फ फर्नांडीस हांची मामी बाय विक्टोरिया फर्नांडीस ह्या कॉन्स्टिट्युएंसीन कितलीशींच वर्सां MLA आशिल्ली आनी तिची लोक अजून उगडास काडटात. तर म्हाका रुदोल्फ बाबा कडेन विचारूं जाय गेल्या 5 वर्सां भितर ह्या कॉन्स्टिट्युएंसी भितर कितें जालां आनी कितें जावंक ना? पळय आमच्या कॉन्स्टिट्युएंसीन मामीच्या टायमार खुबशीं कामां लोकांची जातालीं डेली बेजीस जातालीं. लोक आमचे येताले आनी आमी केन्नाच त्या लोकांक फाल्यां येवपा म्हणनासले. आमी जेन्ना लोक आमगेर येता आमची एक पॉलिसी आसली त्याच टायमार लोकांचें काम कर आनी ताका धाड. कित्याक जेन्ना तूं ताका फाल्यां आपयता तेन्ना तुजेर आनीक तुका कामां तुजेर आनीक बर्डन पडटा. ताका लागून जाता तितल्या बेगीन तांकां तर धाडले जाल्यार तुका नेये नेये लोक येता. अशें करून आमी डेली आमच्या घरान आमी लोकांची कामां करी आनी तितलेंच न्हू आमी बेश्टी MLA आसली फरी आमी हांगासर इकरा स्टाफ धरचो पडटालो. कित्याक इतले लोक येताले मामलादारान मागीर दुसऱ्या कलेक्टरान मागीर रोडा कडेन मागीर लायटीचीं कामां उदकाचीं कामां अशीं इतलीं कामां येतालीं लोकांची की आमकां ऑलरेडी स्टाफ घेवचो पडटालो. ताका लागून इकरा स्टाफ आमी आमगेर दवरलेलो गाडयो दवरलेली आमी. आमची एक गाडी आमच्या टायमार सावन आयज पासून आसा एक कॉलेज गाडी दवरलेली. जेन्ना लोक आमगेर दारान येयलो जाल्यार एक मनीस दवरलेलो आनी एक गाडी दवरलेली त्या मनशाक घेवन मामलादारान वच तेजें काम कर आनी तिका घरा कडेन पावय व्हरोन. म्हाका सांग गेल्या 5 वर्सांत ह्या कॉन्स्टिट्युएंसी भितर कितें जालां? हिंगासर फकत हिंगा लोकांचें कांय बरें जावंक ना. हिंगासर वायट जाल्यार जाल्लें आसा. व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडून आमच्या लोकांच्या फड्यार घालपाक केल्या. आतां तूं पयशी चिंबोलच्यान एक व्हडलो प्रोजेक्ट येवपाचो 4,500 कोटीचो फकत आपल्या फायद्यांक. हिंगा सांताक्रुजान एक येदो व्हडलो प्रोजेक्ट घेवपाचो आसा थंय एक बोंडा तोय म्हणून तोय आसा आमची. आनी थिंगासर मामीन एक प्रोजेक्ट घाललो की तोय आसा तशेंच घोट करून 12 महिने लोकांक थिंगासर शेतां रोवपाक मेळता बी तशें करपाक. तेन्ना पॉलिटिकल इंटरफियरंस लागून तें आमचें काम तें बऱ्यांतलें बरें काम बंद उडयलेलें तें म्हाका घेवंक जाय हातीन. आनी एग्रीकल्चर म्हाका 12 महिने चालू करूंक जाय आनी हो जो प्रोजेक्ट हाडपाक केला
तो या तोयाक लागींच आहा, तोयाक तेंकोन. आनी जेन्ना हो प्रोजेक्ट येतलो, हो प्रोजेक्ट धाकटो प्रोजेक्ट न्हू, हो प्रोजेक्ट एटलिस्ट 14-15,000 लोक येवपाची शक्यता ह्या प्रोजेक्टाचेर. आनी जेन्ना आमी सांताक्रूज आमच्या विलेजीन, सांताक्रूज विलेजीन आमी हा 10,000 लोक, आनी जेन्ना अशे 15,000 वयर लोक जेन्ना येतले, आमचे कॉन्स्टिट्युएंसीचेर लोड येतलो, आमचे लायटीक प्रॉब्लम जातले, मागीर उदकाक प्रॉब्लम जातले, तेंचे व्हडले व्हडले मोटर आसतले. आनी हो प्रोजेक्ट धाकटो प्रोजेक्ट न्हू, आमच्या बस स्टँडार आमची एफ आय आर आहा 250, आनी वयर बांदार दोंगरार तेणी 300 एफ आय आर तेणी पास केलेली आहा. मात 300 एफ आय आर रावनको तेंकां कित्याक जाय पळय थिंगासर. हिंगा 300 दोंगरार आनी जेन्ना ही बिल्डींग थिंगां येतली, व्हडल्यो व्हडल्यो व्हडले स्काय क्रेपर येतले व्हडले, आं आनी जेन्ना तेंच्यो व्हडल्यो तांक्यो भरोंक जाय, तेंचे मोटर येदे व्हडले आसतले की एटली 3-4 किलोमिटर उदीक ओडून वतले. आमच्या कालाफ्रा, तालिगांव, ओडशेला, बांबोये, मेर्शे, चिमला आमच्या लोकांक उदकाक त्रास जातले, उदीक आमकां मेळपाचें ना. तुजे आतां फुडलें आतां इलेक्शनाक तूं कंटेस्ट करूंक सोदता, तुज्या हांगाच्या लोकांक प्रोमिसीस कितें आहा? म्हाका आमच्या लोकांच्या बाराबर रावपाचें आहा, लोकांचे विशीज आहा, लोकांचे विशीज आहा ते फुलफील करपाचे आहा, लोकांचेर एगेन्स्ट केन्ना वचपाचें ना. तुमी पळयला आयज MLA हें जिखोन येता, फुट्टा वयता दुसरे पाटीक, व्हडलें म्हाका कडेन केन्नाच घडपाचें ना. आदी पासून खुबशे आमच्या फुड्यान लोक येयलेले आहा, खुबशे एजिटेशनाक आमच्या बराबर आमच्या फुड्यान अशें येताले बॅगां बा घेवन फाटी सरप, आमी केन्नाच तसलें करूंक ना आनी हे फुडें आमी केन्ना करचेंय ना. गेले पाट पासून म्हाजी टिकेट डिनाय केल्या म्हणून BJP म्हाज्या फुड्यान येयले व्हरपाक. थोडे आमच्या थोडे सपोर्टरांनी म्हाका येलो चलया रे म्हणून, आतां टिकेट मेळोंक ना चलया, तुका एका मनशाक मेळयता म्हणून. म्हाका सांगना कोण तो मनीस. तेन्ना आमचो कायदो, आमचो सायमन कायदो, मागीर आमचो कृष्णा, मागीर आमचो लुकास जिवा म्हणून लोक सगळे वखदात हिंगा. हांव गेलो हिंच्या बराबर, जेन्ना हांव पिलार पावलो तेणी म्हाका सांगलें तुका पारेकार विष्णू वागागी रावता म्हणून. हांवें सोमतें तेंकां गाडीचो टर्न मारून लावन सोमतो घरा आयलो. दोन पार्ट सेकेंड टायम पासून म्हाका हरे हो जाणट्यो जाणट्यो येयलो. जाणट्यो म्हणलो पळय रे तुका टिकेट मेळची ना, चल्ल्या रे आपूण चल्लो. हांवें म्हणलें तूं वस, म्हाजी म्हणलें टिकेट जातली काँग्रेसीची आनी म्हाका काँग्रेसीनूच रावपाची. हांव आयज पासून हांव खंयचेच पाडेक वचोंक ना, हांव सदांच काँग्रेसीकूच रावलेलो आहा. म्हाका सांग सद्याक तुका तूं जेन्ना भोंवता लोकां भितर कितें फिलींग आसा सद्याच्या MLA बद्दल? लोक बिट्रेय जालेले आहा आनी बायलां मात थोडी रडटा जेन्ना घरांनी वयता तेन्ना. आमकां म्हणटा अशें केल्लें, आमकां म्हणटा इकले, आमी म्हणटा इतलें केलेलें म्हणटा, आमकां त्रासान घातली, इतलें वोटींग करून म्हणटा, हो म्हणटा काडलो आनी तिन्ना गेलो पयशांक लागून, अशें लोकांचें फिलींग आहा. आनी दुसरे खुबशे लोक मामीचो उगडास काडटा आदलो. आनीक आमी आदी कशें काम करताले लोक म्हणटा, आनी खुशी जालेली आहा की टिकेट काँग्रेसीची म्हाका मेळल्या म्हणून. सो तुका कॉन्फिडंस आहा, तुका लोकांचो सपोर्ट मेळून तूं वेंचून येतलो? हय, म्हाका ही पार्ट 100% लोकांचो सपोर्ट आहा. लोकांचे वयता थिंगासर आस्त्या तोंडान लोक म्हाका फुडें काडटा आनी अशे BJP पासून सपोर्टर BJP बेया जालेले आहा. आनीक हांव 100% हिंगासर हे कॉन्स्टिट्युएंसीन हांव लिडान येतलो. थँक्यू, थँक्यू वेरी मच. तर हो आसले आमच्या बरोबर बाब रुदॉल्फ फर्नांडीस. तांकां खात्री आसा आनी तांकां मनांतल्यान कॉन्फिडन्स आसा ह्या फावटी लोक तांकां वेचून हाडटले, कित्याक तांच्या फाटल्यान तांणी जें काम केलां आसा त्या भायर तांच्या फाटल्यान तांची मम्मीची लॅगसी आसा आनी अजून ह्या कॉन्स्टिट्युएंसीतले लोक तिका उगडास करतात. आतां आमी पावल्यात हांगाचे थळावे आमदार, सांताक्रूजचे थळावे आमदार बाब टोनी फर्नांडीस हांचे कडेन. टोनी बाब गेल्या 5 वर्सांक हांगाचे आमदार आसा आनी तांचो दावो आसा ह्या मतदारसंघान तांणी खूब कामां केल्लीं आसा आनी मतदार ताका लागून तांचेर हेय फावट विश्वास दाखयतले. बाब टोनी, म्हाका सांगात गेल्या 5 वर्सां भितर तुमी उल्लेख करपा सारके हांगा ह्या मतदारसंघांत कितें कितें कामां केल्लीं आसात? सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएंसीन हांवें मेजर कामां केल्लीं आसा लोकांची. ती म्हटल्यार खूब वर्सां उत्तम दर्शन म्हणटा थिंगा उदीकूच नाशिल्लें, बिल्डरान तांकां प्लॉट विकून गेल्लो, ते आयज हांवें सुमार 1.5 कोटी मोडून तांकां उदीक दिलें आनी सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर करून दिलो. तो म्हळ्यार बरे रस्ते दिले, लायट दिली तांकां सारकी नासली ती, आनी इंटरनल पायपां देखून तांकां कनेक्शन करून तांकां एक उदीक पावलें. उत्तम दर्शन म्हणटा तांकां.
तसोच चिंबेल वाठारान मेन रोड सोडल्यार सगले रोड करून काडला इंटरनल रोड. तेज्या उपरांत तशेंच एक दत्तेश्वर कॉलनी म्हणून नियर मिलिटरी कॅम्प, थिंगा थिंगा उदीक वयर चडत नासले. उदीक चडत नासल्या कारणान लोक येवन म्हाज्या फुड्यान म्हणूंक लागलो आमकां पत्र उदीक येयना कितें. तांकांय एक म्हयनो दोन तीन म्हयने जाले तांकांय हांवें पंपींग सिस्टम घालून त्या एका उदीक पावलें. तशें आमच्या बांद वाठारांत उदीक नासलें, थिंगाय हांवें थिंगा उदकाची वेवस्था करून दिली. आतां एक ओपन वॅल आमची चालू जावपाची आहा, ओपन वॅल. ते ओपन वॅलींतल्यान आमकां म्हाका दिसता 3-4 तरी सांताक्रुजाक डेली उदीक मेळूंक शकता. लोकांचो असो प्रश्न आसा की ते लोक तांची संख्या आसा गोंयच्या लोकांची आमच्या गांवच्या लोकांची सांताक्रूज चिंबेल्या तुमच्या मतदारसंघातली तांची संख्या उणी जातली आनी भायले लोकांक चड जातले. सो लोकांक व्हडले प्रोजेक्ट हांगा नाका. सो तुजें ताचेर कितें मत आहा? म्हाजे नदरेक जाल्यार अजून व्हडलो प्रोजेक्ट थिंगा येता तो म्हाजे नदरेक येवंक ना. आनी असले जरी तर लोकांक प्रोजेक्ट नाका जाल्यार आमकांय ते प्रोजेक्ट नाका जातले. आतां ह्या 5 वर्सांक फुडें तूं येवपाचो, खूब तुजी कामां इनकम्प्लीट उरलीं आसतली, हीं खंयचीं कामां तुका करूंक सोदता फुडल्या 5 वर्सांक? आतां हांवें पयरूच बिफोर कोड ऑफ कंडक्ट नाना नानी पाक एक सांताक्रूज आनी मिरसेस घातले. आतां म्हाजें मेन काम म्हणटा तें पंचायत घर इट्स ऑलरेडी प्लॅनींग जालें, सगलें जालेलें आहा. फकत टेंडरिंगाच्या प्रोसेसा खातीर तें उरलेलें आहा. म्हणजे फायनान्शियल बा बीड हें बाय सगलें करून दवरलें, अबाउट 3.5 crores, दॅट इज कम्युनिटी हॉल कम पंचायत घर. एक मार्केटाचें प्रोपोजल चालू आहा, लँड एक्विजिशन बंद आसलेल्या कारणान आतां प्रोक्युरमेंट पॉलिसी चालू जाल्या. ताज्या मार्फत आमी एक लँड बरें पळयलां, थिंगा आमी मार्केट कॉम्प्लेक्स एक घालपाचो सांताक्रूज कन्स्ट्रक्शन गरज आहा. तसोच मेरशे फुटबॉल ग्राउंड इट इज ऑलरेडी सँक्शन बट एक्झिक्यूट जावंक ना तो मेरशेचो ग्रावंड. आनी मोर प्रॉब्ली हांगा चिंबेल वाठारांत एक मिनिमम 10-20,000 लँड घेवन अंडर वन बॅनर भुरग्यांक एक ग्रावंड जो आहा थिंगा खंयसर लँड आहा आमचे आहा लँड वयरूच कदंबा फ्लॅटाचेर आहा गोवमेंटाचे आसा थिंगा एक ग्रावंड, तांकां एक धाकटें कम्युनिटी हॉल, तांकां मागीर पोस्ट ऑफीस, धाकटो स्पेशल हेल्थ सेंटर, ह्यो सुविधा थिंगा तितल्यो नेटान चलोना. त्यो ह्यो म्हाजे करपाचे मनान आहा. हें सद्याक बीजेपीची तिकेट अजून डिक्लेर जावंक ना, तुका कितें दिसता? तुका मेवतली वा जर मेवना जाल्यार तूं इंडिपेंडंट पर रावतलो? ना, आय वील बी वीथ बीजेपी ओन्ली. इंडिपेंडंट तशें म्हाका कडेन खूब पार्टी आयल्या बॉस म्हणून हांवें तेका एकाच उतरान सांगलां, टील डेट आय डोंट हॅव एनी कितें प्लॅनूच ना म्हाजो वचपाक. आय वील बी वीथ बीजेपी एन्ड पार्टी वील डिसायड हूम टू गीव द टिकेट. थँक्यू, थँक्यू सो मच. हे आशिल्ले बाब टोनी फेर्नांडीस. तांकां दिसता बीजेपीची तिकेट तांकांच मेळटली आनी हे फावटूय ते परते एकदां निवडून येतले बीजेपीचो आमदार म्हणून. तर आमी गेल्ले सांताक्रूज मतदारसंघान थंयच्या मतदारांची भेट घेवंक आनी थंयच्या उमेदवारांची भेट घेवंक. मतदारांक आमी मेळ्ळे, मतदाराच्या मतान कामां जाल्लीं आसात खुबशीं, पूण खुबशीं कामां जाल्लीं नात. कांय लोकांच्या मतान हांगा व्हडल्यो व्हडल्यो कॉलनी येवपाच्यो आसा, ताका लागून हांगाच्या गांवच्या लोकांची संख्या आसा ती उणी जातली आनी भायल्या लोकांची संख्या वाडटली हो एक भंय हांगा लोकांक आसा. दुसरो प्रश्न आसा हांगा साफ सुथरें ना, म्हणजे नितळसाण ना, सगळ्याक कचरो पडिल्लो आमकां दिसता. कचऱ्याची वेवस्था कांय ना, सिवेजीचें काम कांय जाल्लें ना, कारण पणजे लागीं इतली आसून सुद्दां जें शहर जंय सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट आसा कालापुरांत आसलें कांयच ना अजून आनी कांय जाल्लेंय ना. पूण थळावो आमदार म्हणटा आपल्या लोकांची खूब कामां केल्लीं आसात कोविडाच्या काळांत किंवा हेर काळांत आपणें कामां केल्लीं आसात, लोकांच्या उदकाचो प्रश्न आपणें सोडयल्लो आसात. प्रतिस्पर्धी आसा रुदॉल बाब, ताच्या मतान कांयच कामां जाल्लीं ना आनी आपूण तो म्हणटा काँग्रेसीचो उमेदवार आनी काँग्रेसीतूच उरतलो. हेरांनी जशी पार्टी बदल्ली तशी आपूण पार्टी बदलचो ना वेचून आयलो लेगीत जाल्यार. हाजे पयलीं आपल्याक अशी टॅम्पटेशन आयिल्ली पूण आपणें तें घेतली ना. लोक म्हणटात आमकां कांयच खबर ना, आमी कांयच सांगूं शकनात, सद्या तरी आमी कोणाक मत दितले आनी कोणाक वेचून हाडटले. ह्या दोन उमेदवारां भायर आनीकय उमेदवार हांगा येवपाचे आसात, थोड्यांनी